उतरां सांगची म्हटल्यार हांव दोनूच उतरां सांगतली, कित्याक आमी सगळे जे विचार आयकपाक येता ते बाबाचे विचार आयकपाक येता. आनी हो जो कॅन्डिडेट आसा तो बाबाचोच आसा. आमचे आमदार विश्वजीत राणे सर आनी बीजेपीच्या सहकार्यान ही जी म्हाका जिल्हा परिशद म्हणून कॅन्डिडेट म्हणून रावपाची संदी मेळ्ळ्या आनी ती संदी हांवें स्विकारून बाबाचो आमी वांगड जो आसा, जी ताकद आसा बाबाची, ती बळकट करून दिवपाक लागून आयज आमी हांगासर सगळीं उपस्थित आसा. अशें म्हणटा की संयम असल्यार आमकां समाधान हें अवश्य मेळटलें. आमचो जो संयम आमी आसा, ह्या संयमान आमी विश्वास दाखोवपाची गरज आसा. विश्वासान आमी आमचें समाधान हें निश्चित आमकां मेळटलेंच. आमचे ते आतां आमदार म्हणून आसा, मंत्री आसा, हे म्हणटा सदांच लोकांक सांगतना म्हणटा की आपूण हो सेवक, आपूण हो लोकप्रतिनिधी. अशें हे कित्याक म्हणटा? तांकां म्हणटाना आपूण आमदार म्हणून सांगूं येता, आपूण मंत्री म्हणून सांगूं येता, पूण ते सांगता कितें? आपूण सेवक म्हणून सांगता. आपूण जो सेवक म्हणून सांगता अशें ह्या येदे व्हडल्या मनशा कडल्यान आमी आयकप ही मोठी गजाल आसता. जेन्ना सेवक म्हणून, प्रतिनिधी म्हणून वावरतले तेन्ना सगळ्या सामान्य मनशाचे ते विचार अवश्य करता हें आमकां तेच्या उतरावयल्यान कळटा. बरोबर? हो जो इलेक्शन आतां आसतलो, त्या इलेक्शनाक आमकां तेका कितलो तेजेर विश्वास आसा ही दाखोवपाची आमकां संद मेळटली. आनी आमची जी कामां करून घेवपाक जाय हें आमचे बाबाच करूं शकता. हांव हांगासर चड उतरां उलोवचें ना, कित्याक आमची व्हडली मिटींग मागीर जातली. आतां फक्त कॉर्नर मिटींग आसा. इतलेंच मागता, जो विश्वास बाबान बहुजन समाजाचेर दाखयला तो बहुजन समाजाचो विश्वास आनी आमकां आनीक वाडोवन दिवपाक जाय. वाडोवन आमी केन्ना दितली? आमचें मत मारून. बरोबर? आमी अशें धरया की हें मत जें आसा तें पयल्यान पयलीं आमी स्वताक लागून मारुया. आमी जेन्ना स्वता लागून कितें काम करता, एक पावल आमी जर फुडें सरता जाल्यार त्या पावला वांगडा फुडें आमी वचोन आमचें जें ध्येय आसा तें गाठी येता आमच्या. बरोबर? येता त्या 20 तारखेक आमचें जें कमळ चिन्ह आसा, बाबा ज्या पार्टीन आसा, भारतीय जनता पार्टी, ह्या चिन्हार आमी भरघोस मतांनी मत करतले. आमचो जो बाबाचो कॅन्डिडेट आसा तांकां विजयी करतले आनी बाबाचें नांव सगळ्या जयकारान हे उसगांव वाठारान, ह्या वाळपय वाठारान आनी गोंयभर गाजयतले. तर सगळीं जाणां एकदां म्हणुया, भारतीय जनता पार्टीचा, आमचा विश्वजीत बाबांचा. देव बरें करूं. आणि सांजच्यो मिटींग जातल्यो. आयज कमी वेळ आसल्या कारणान आमी विनंती केली की सकाळीच मिटींग करूया. आयज जाल्यार उपस्थित आमचो समीक्षा नायक, आमचे जे कॅन्डिडेट आसा तेव्हा उपस्थित आमचे गोविंद फात्रेकर, आमचो उमा जिल्हा परिषद सदस्य विनोद शिंदे, विश्वनाथ भरत नायक, हांगा उपस्थित आमचे सगळे कार्यकर्ते. चड वेळ घेवंक सोदिना. म्हाज्या मनान जेन्ना कितें येता केन्ना एक वेळ येता, पोला घरोघरी गेल्या, देवळान साईबाबाच्या देवळान पावून पांय पडल्या, जायते फावट आमी ते करून जालें आमचें. हांव शिर्डी बी मधूनच वयता, त्र्यंबकेश्वर बी थंयच्यानूच वयता. विमान घेता हांगाच्यान शिर्डी टू त्र्यंबकेश्वर. सांगपाचो मुद्दो इतलोच, म्हाजो रूट आसता शिर्डीच्यान आनी शिर्डी साईबाबा कडेन दर्शन बरें गावल्यार प्रत्येक मनीस कित्याक थंय वयता. आनी तुमच्या गांवांत बी कांय कारणां खातीर ते उरले, म्हाज्या कडल्यान बी उरले. जायते पॉलिटिशियन येवन गेले आनी आतां पर्यंत हांव तशेंच थोडे स्लो मोशनान ते चल्ला. ते आयज तेजेर हांव उलयतलो, पूण तेजे पयलीं सांगपाचो मुद्दो इतलोच की आयज आमी फुडें सरल्या आनी एक अशी महिला आमी सोदून काडल्या जिल्हा परिशदाचे कॅन्डिडेट म्हणून, एक समीक्षा नायक, आनी एक टीचर बाय प्रोफेशनल, एक बरें काम करतली अशी म्हाका पूर्णपणे आशा आहा. आनी म्हाका आशा कित्याक तुमी एक लक्षात घ्या की एक सामान्य जीवन आनी कश्ट करून टिचर जाल्ली एक महिला, तिकाच तुमचे कितें दुख्ख आहा, तुमचे प्रश्न आहा ती सोडूं शकता. तुमचे भुरगे तिचे कडेन वचून चर्चा करूं शकता. आनी तिका हांव गॅरंटी घेता ती प्रत्येक वॉर्डान तिचे विजीट आसतलेच, ती वचून लोकांक मेळटले. इवन उमा सारको व्यक्तिमत्व जो सगळ्यांक मदत राजकारणान येतलो म्हण ताका खबर नाशिल्ली, ताका आमी ओडून हाडला राजकारणान, आनी तेजें मार्गदर्शन बी आसतलें. आयज आमचे मदीं बरें नेतृत्व हांगा उसगांव आहा. आयज फात्रेकर पंच आहा, ताजो वडील बी खूब वर्सां पंच आशिल्ले. आमकां वेगळ्या तरेन राजकारण ट्वीक करपाक जाय म्हणून तिणें सांगल्या सारकें की हांवें सांगलें की आमी लोकांची सेवा करपाक म्हणून आमी फुडें सरले.
ते प्रगती आहा, दिपिका प्रभू आहा, डांगी आहा, हेंच्या बरोबर भोवन दिनेश तारी आहा, खंय गेलो तो हांगाच खंय आहा. आनी मेन म्हणजे ह्या वॉर्डान येवन मतां मागपाक बरें आहा, पूण फुडें वचून कितें हो प्रश्नाचं उत्तर बी दिवचें पडटा. आतां 14 म्हयने उरल्या. हांव 14 म्हयने वेगळे तरेन आमचे कितें गोश्टी आहा ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हणजे बसल्या प्रभू काय सांगलें पार्कर सॉरी आमचे एक्स CDPO आयज तिणे बी हांगा उसगांव आनी सगळे कडेन काम केल्या आनी तिका बी खबर हांवें मनान कितें घेतलें करपाक हांव कितेंय करता. म्हाज्या बॉल्सान पयशे उरोंक ना तरी बी हांव ते पयशे म्हणून मोकळो. हांव तें चिंता करिना. देव हा वयर, देव दिता सगळ्यो गोश्टी. म्हाज्या जिवनान अशे बी परिस्थितीन प्रसंग आयले की लोकांक केन्ना दिसलें की हो मनीस कितें करतलो काय करचो ना. हांव जेन्ना बेश्टे तुमकां एक एक्सपिरियन्स सांगता. कांय लोकांनी एका काळी एक फकाणां मारताले, अरे हो खंय वयतलो, हो कितें करतलो राजकारणांत. आनी आयज त्या लोकांकूच आपले शब्द गिळचे पडटा आनी तांकां ते त्रास जाता. त्या फुडें हांवूच आहा. म्हणून तुमी एक लक्षांत घेवंक जाय, हो प्रवास हांवें पळयला आनी प्रवास असो पळयला की कश्ट करूनच वयर सरला. काँग्रेसीन आसतना म्हाजो वडील चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. आयज लोक म्हणटालो तुमकां तरूण पिढीक ते नेपोटिझम नेपोटिझमाचो कीड म्हणजे भुरगो नेपोटिझम म्हणजे बापूय चीफ मिनिस्टर म्हणून हो एका फुडें काडटा. आयज भारतीय जनता पक्षान तशें नासता. तें स्वताचें नांव कमोवपाचें आसता, स्वता वयर सरूंक जाय आनी नेतृत्व पळयता की हो योग्य आहा काय योग्य ना. आनी म्हणून हे नेपोटिझमाचो शब्द आनी कितें आहा. म्हाजे वडील गेले 50 वर्सां हांगा नेतृत्व करता गोंयांत. 20-21 वर्सां मुख्यमंत्री आनी तो काळ कोण म्हणूं शकचो ना. कोणाक स्वप्न आसलें बी म्हणूं शकचो ना. म्हाका बी जावचें ना तें. आमी राजकारण आहा ते 20 वर्सां जालीं. राजकारणान 20 वर्सां सक्रीय सेवक म्हणून तुमी सांगल्या प्रमाणे आमी सेवा करपाक आमी फुडें सर. जेन्ना देशाचे प्रधानमंत्री म्हणटा की आपण प्रधान सेवक म्हणून देशाचो, आमी खंयचे म्हणूं शकता की आमी आमदार म्हणून. आमकां बी फॉलो करचें पडटा इतलेंच खातीर की लोकांक पटोवंक जाय की बाबा हो आपलें कितें बरें करपाक म्हणून तो फुडें सरला. आयज ह्या पूर्ण परिसरांत 23 तारखेक मिटींग आहा. 23 तारखेच्या मिटिंगाक हांवें भरताक सांगलां आनी फातरेकाराक बी हांव मुद्दम सांगता की ह्या साईनगराचे देवळाचे जमीन NOC घेयात तुमी. हे पूर्ण एरिया ना ते दिला पूण ते म्हाका पावूंक जाय न्ही. ते म्हाका पावले उपरांत तेंच्या मनान आहा की हांगा एक भोजनालय जावंक जाय. तेंच्या मनान आहा की हांगा एक गार्डन एक बरें डेवलप जावंक जाय. हांव तुमकां शब्द दिता फुडले 6 म्हयन्या भितर ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी कंप्लीट आमी करतले. फुडले सोडूनच जे इलेक्शनाचे गोश्टी आमी हांगा G-सुराच्या माध्यमांतल्यान आमी हे सगळे कामां प्रायोरिटीचेर घेवन एक सुंदर असो परिसर हांगा डेवलप करपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. मुद्दम तांबडी सुरला कोण गेला, तांबडी सुरा मुद्दम पळयात. हांव वचून मोल्या रावलो एक दीस हांगाचेरूच. हांगा मिटींग कंप्लीट करून हांव मोल्या वचून रावन अभिशेक बी पूर्ण 21 ब्राह्मणांक घेवन ज्या तरेचे अभिशेक आमी घातले म्हाका दिसना थंय केन्ना जालें. आनी हे परिसर आनी हे देवूळ पूर्ण करपाचें काम लोकांनी हातीन घेवपाची गरज आसा. कांय कारणां खातीर अडचण येता म्हणून हांगा मातसो सारको प्रसाद बी घ्या आनी म्हाका त्रास जावं न्हय म्हणून. कित्याक हांवें सांगलें आनी तें जावंक ना म्हणून जावन उपयोग ना. आनी म्हणूनच सारकें म्हणजे अडचणी येवं न्हय म्हणून. हवन कुंड घातलें म्हणून जायना. तें हवन जावपाची गरज आसता. ते दीस आयज शिर्डी सायबाबाक हांव केन्ना पळोवंक ना की बाबाचें आमी आयज ते एक पळयता की नाल्ल आमी वचून तुमकां खबर आहा तें कपाट आसता थंय आनी थंय हें चालू अग्नी चालूच आसता थंय आनी थंय आमी नाल्ल वचून मनान कितें तें मागप आनी तें घालप थंय. आयज शिर्डी सायबाबा हांव केन्ना पब्लिसिटी बी चड दिना. हांव वयता गपचूप आनी थंयच्यान आमी मागीर फुडलो प्रवास करता. ह्याच तरेन हांगा देवूळ अशें उरून अशें दिसून उपयोग ना. हें देवूळ पूर्णपणे कंप्लीट जावपाचें. 3 देवळां कमिटमेंट हांवें दिलें उसगांव. एक भुमिकेचें देवूळ, एक आदिनाथाचें देवूळ जेन्ना कमिटी तयार जातली आनी हें देवूळ खंय ना खंय कमिटीक बरोबर घेवन लोकांक बरोबर घेवन आनी एक गार्डनाचें वॉक थ्रू तुमकां प्रेजेंटेशन आमी दितले. हांगाच आमी प्रेजेंटेशन करून घेवया आनी लोकांक कळोवन दी की कितें घडपाचें आहा तें. हांव ताबडतोब तें टेंडर हेजो कोड ऑफ कंडक्ट जाल्या उपरांत टेंडर आमी काडपाचो आमी प्रयत्न करुया. कित्याक हेका प्रायोरिटी दिवंक जाय. कारण खूब वर्सां जालीं आमी चल्ले भोंवले, प्रचार करतना देवळान बसले, सगळें जालें पूण खंय ना खंय हें पावलां फुडें व्हरपाची गरज आहा. हांव विनंती करता आमचे गोविंद भाद्रेकाराक आसूं काय
आनी कमिटी जे कितें आसा ह्यो 2-3 गोश्टी आमकां फुडें व्हरूंक जाय. तिरायेन बी एक देवळाचें थोडें कितें पेंडींग आहा, तो स्वप्नील म्हाज्या फाटल्यान रिमायंड करीत आहा, म्हाका मेसेज घातले ताणी, करता हांव तें. आनी मेन म्हणजे कितें आमी जेन्ना कितें सांगता आमी करता. आनी हे जाले देवळाचो विशय. साईनगरांत सगळे रस्ते चकाचक जातले. आमी ऑलरेडी घातला एस्टिमेट सँक्शन करून घेवपाक. तो फाटीं लागता केन्ना केन्ना आपलें काम उरलां म्हणून. पूण एक लक्षांत आमी घेवंक जाय की आमी आयज जमले कित्याक. आमी जमल्या समिक्षा नायकाक फुडें हाडपाक. आयज प्रभूक बी दिसता ती ZDP आशिल्ली की आपल्या भुरग्याक कोण तरी रोजगार दिवंक जाय आनी ती रडली काम जावंक ना म्हणून. पूण एक लक्षांत घेवंक जाय की कोण तें काम सत्ताधारी करूं शकता काय विरोधी पार्टीचे कॅन्डिडेट करूं शकता हें तुमी लक्षांत घेवंक जाय. म्हाजे अगेन्स्ट रील केलें म्हणून तुका सोल्युशन कोण दितलो? सोल्युशन हांवेंनूच काडप. हांवें सोल्युशन काडपाक जाय की म्हाज्या लोकांचें जीवन हांवें लायफस्टायल चेंज हांव कसो करूं शकता. आयज लोक सामान्यचो सामान्य मनीस असल्यार बी आयज प्रत्येकाक दिसता की आपले परिसर सुदरूंक जाय. नाल्यार लोक म्हणटाले तुमचे चलयेक हांगा तुमी लग्न करूंक हांगा साईनगराक घातलें पूण साईनगर आहा तशेंच आहा. आयज छत्रपती शिवाजी महाराजाचे स्टॅच्यू आमी घातले पूण ते गेले म्हूण जायना. पयर भुरग्यांनी म्हाका फोन केलो ते पेंट सारकें ना म्हणून. मागीर रातोरात हांवें ते ताका तापून काडून ते पेंट करून ते आनी तेजे भोवती गार्डन ते ब्युटिफिकेशन एकदां जाल्यार तुमकां बरें दिसतलें की वॉकवेज आनी सगळे गोश्टी आनी वॉकिंग करपाक जाय ते गेल्यार एक 5 किलोमिटर स्ट्रेच तुमकां गावता चलपाक आनी वेगळे तरेन फुडें वचपाक जाय. रोजगार येतलेच. तुमी आयज यंग जनरेशन आयज तुमी पळयतात जेन झी जेन अल्फा हांगा तूं खंयच्या कॅटेगरीन पडटा? जेन अल्फा. आयज जेन झी जेन अल्फा आनी मिलेनियल खंयचोय पॉलिटिशियनाक दिसलें आयज देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना भुरग्यांक घेवन बसतात, कॉलेजाच्या भुरग्यांक घेवन बसतात, शाळेच्या भुरग्यांक बसतात, तेंचे कडेन विचार विचारतात. हांव बी जेन्ना प्रधानमंत्री कडेन गेल्लो जेन्ना प्रधानमंत्रीचे कडेन भितर सरतना भंय कडकूट जाता हांगा आपूण कितें उलयतलो आनी मागीर विचार येता ऑटोमॅटिकली आनी ते तुमकां कम्फर्टेबल करता. तुमकां जर दिसता तशें ना तो बसता तो म्हाका एकूच विचारता. तुमी पळयला व्हिडिओ सगळ्यांक सोडून येवन म्हाज्या खांद्यार येवन हात घालता ते व्हिडिओ बी तुमी पळयला. आनी कितें विचारता तो? वडील आपके पिताजी कैसे हैं, आपकी माँ कैसे है? 2 प्रश्न विचारता. एकदां फोटो घेवपाक आमी रावल्ले ताणी SPजीक धाडले राणे जी किधर है उनको बुलाव. अरे कहाँ हो आप? फोटो निकालने पे आइए खडे रहिए. म्हणून हे सगळे जेन्ना देशाचें नेतृत्व विचार करता आमकां बी खंय तरी एक वेगळे तरेचे एक आधार वेगळे तरेचे कोण तरी आपल्याक सांबाळटा एक वेगळे. तशेंच आमचे मतदारसंघात लोकांक दिसपाक जाय की आमदार ह्या तरेचें काम करता की हो आमदार तुमच्या खातीर वावुरता तुमचें कितें बरें करपाक म्हणून फुडें सरल्या. आयज बहुजन समाजाचें नेतृत्व पक्ष जे करता ते भारतीय जनता पार्टी. बाकीचे पक्ष स्वार्था खातीर राजकारण करता. बाकीचे पक्ष उडी मारून भारतीय जनता पक्षान येता. आयज तेंचे आमदार 10 आमदार काँग्रेसीचे BJPन प्रवेश केले. म्हणजे काँग्रेस पार्टी गोंयांत तुमकां न्याय कशें दिवंक शकतले हे लोकांनी विचार करपाची गरज आहा. आयज कॅन्डिडेट आमचे समिक्षा ती आयज बहुजन समाजाची कॅन्डिडेट. आयज ती कॅन्डिडेट ह्या तरेची आहा की ती एक वचून तुमच्या घरा वचून म्हायती काडटली की कितें आहा तें. हांव पळयता तिचे सगळे भोंवपाचे सगळे प्रोग्राम जो तिचो आसता तो आनी तिणी घरोघरी ती प्रयत्न केला सगळे कडेन पावपाक. आनी तिच्या माध्यमांतल्यान आनी एक सांगता तुमकां ह्या परिसराकूच ब्रह्मेशानंद स्वामीचे आश्रम. आयज जेन्ना आमी भाशण करता आनी व्हडले कार्यक्रम जे देशाचे अयोध्यान जेका आमंत्रण गावता हांगा कार्यक्रम हालीं जाल्लो तेका आमंत्रण दिवंक ना. विचार करा तुमी. मागीर बहुजन समाज एकजूट कित्याक जावं न्ही हे सगळ्या गोश्टी तुमी लक्षांत घेवन आमी पावलां आमी घेवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. तुमची कामां हे आमी करतले. तुमच्या भुरग्यांचो विकास भारतीय जनता पार्टी करतली. 2027 म्हाजें इलेक्शन आहा. ते इलेक्शनाचे पयलीं जे आश्वासनां आयज दिता हांव ते पूर्ण करून तुमच्या घरा कडेन येतलो हांव सांगपाक की ह्या साईनगर आसूं काय अवंतीनगर आसूं काय सगळे कडेन जे कितें उरलेलें जे भुरग्यांक योग्य तरेन आमी सोदून काडून आमी ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतले. एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय लोकांचें जीवन. म्हाजी आई आयज हॉस्पिटलान आसतना बी हांव प्रचार करता. जबाबदारी आहा. आयज समिक्षा भोवमतान जिखोवंक जाय. आमी जेन्ना पक्षाची जबाबदारी घेतला मागीर इमोशन्स आपल्या जाग्यार दवरून आपूण हांव सकाळीं वचून तिका मेळोन हांव भायर सरला इतल्याच खातीर की लोकां मदीं वचपाची गरज आहा. आयज हांवें कॅन्डिडेट दवरलो म्हूण जावचो ना. कॅन्डिडेट भोवमतांनी निवडून येवंक जाय. हांव जें आश्वासन लोकांक दिता ती दिवंक शकना हांवें दिवचो पडटा. आनी तिणें जें कितें आश्वासन तुमकां दिलें तें हांव तिका सपोर्ट करून तिच्या माध्यमांतल्यान तें पूर्ण करपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. आमी तिका पूर्ण अधिकार दिल्ले आसात. तूं जें कितें आश्वासन दिता तिचे कडेन बसून मागीर आमी ते यादी घेवन आमचे पंच आहा तेंचे वॉर्ड्स डेव्हलपमेंट आहा तांकां कितें जाय हे सगळे गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. तिस्कार नवे कॉम्प्लेक्स येता 25 कोटीचे
ते बी आमी पूर्ण करतले. म्हणजे लोकांच्या जिवनान लायफस्टायल चेंज जे कितें आहा ते हाडपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. भाशण खूब लोक दिता आनी भाशण दिवन विसरतात. आमकां इलेक्शना खातीर येवंक जाय परत 2027 मार्चाक आनी तेच्या पयलीं हे सगळें आमकां पूर्ण करपाक जाय. म्हणून हांवें एकूच सांगपाचो मुद्दो धरला की आरोग्य क्षेत्र हे सगळें तुमी आयकून जाणा बाबा विश्वजीत राणेन कितें केलां आरोग्य क्षेत्रांत. आयज आमी कोविडा पासून जे देशाचे प्रधानमंत्रीन एक परिवर्तन देशान हाडपाचो प्रयत्न केले. कॅन्सराचे हॉस्पिटल आयज वयर येता. आयज आमचे लोक गोंया भायर वचपाची गरज पडची ना. हार्टाची आमी सगळी सुदारणा केल्ली आसा. आयज कार्डिओलॉजी आमचें विंग एकदम बरें चलता. IVF हांवें स्वता म्हाजे ओन पयशेन हांवें उबें केल्लें आसा. आयज गॅस्ट्रोएंट्रोलॉजीचे डिपार्टमेंट तयार जाता. आयज अमित म्हायदेव मुंबयचेर हांगा येवन तो प्रॅक्टीस करतलो म्हयन्यान. आनी आमचो एक निशीत शाह म्हणून एंडोस्कोपिकली स्कल्स म्हणजे ट्युमर जर ब्रेनान जालो ते नाकांतल्यान ते प्रोसिजर करून म्हणजे तुमकां ते स्कल ओपन करपाची गरज पडची ना. एक वेगळ्या तरेचे एक नवे तरेचे परिवर्तन हांगा साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी इवन आमच्या IDO हॉस्पिटलान एक स्पेशालिटी काय दोन स्पेशालिटी हाडपाचो प्रयत्न करतो. पयलीं हांवें सांगलेलें डायलिसीस हाडटा म्हणून. डायलिसीस आमी हाडूं शकले कारण प्रधानमंत्रीजी त्यांनी इनिशिएटीव घेवन बजेटींग तशें केलें. आयज तुमच्या घरान तुमकां दिसना काय एमर्जन्सी जाल्यार 108 येता काय ना. आयज तुमचे कडेन हार्ट अटॅक आयल्यार कोणी चलयली 108 हांव मंत्री आसतना हांवें चालू केला. आयज हार्ट अटॅकाच्या पेशंटाक गाडीन वायफायच्या माध्यमांतल्यान तेजे ECG आमी ट्रान्समिट करून ते हॉस्पिटलान IDO हॉस्पिटलान ताका एलेक्सेन म्हणून इंजेक्शन दिवन ताका स्टेबलायज करून आमी ताका गोवा मेडिकल कॉलेजान तेजें जीवन वाचोवपाचो आमी प्रयत्न करता. आयज लक्षांत तुमी घेवंक जाय हे सगळे गोश्टी आमी जेन्ना उलयता तेन्ना आमी वेगळे तरेन आमी प्रयत्न करपाक जाय की लोकांचें जीवन सुरक्षीत उरपाक जाय. महिलांच्या जिवनान तुमच्या प्रत्येकाच्या जिवनान प्रत्येक मनीस हांगा जो बसला खंय ना खंय कितें तरी चिंता आसतली आनी ते चिंता कशी दूर करपाची ते आमदार आमचे सगळे कार्यकर्त्यांनी प्रयत्न करपाची गरज आहा. बूथ कमिटीन सक्रीय रावपाची गरज आहा. कोणाक जर त्रास जालो तर तेचे कितें प्रश्न आहा ते सोडोवपाचो तेन्ना प्रयत्न आमी करूंक जाय. लोक आयज महिला मंडळाचे पयशे घेता, कोपऱ्याचे पयशे घेता भुरग्यांक शिकोवपाक, ती प्रथा बंद जावपाक जाय. सरकार स्टेप इन करपाची गरज आहा. म्हणून हांव तुमकां विनंती करता की आयज एक वेगळे तरेचे एक परिवर्तन भारतीय जनता पार्टी गोंया राज्यान करतली. इतलेच विश्वास हांव जेन्ना सांगता करतले भारतीय जनता पार्टीन ते करतलेच. आनी 2027 मार्चा पयलीं जायते गोश्टी घडपाच्या, जायते गोश्टी घडटले. आयज मुख्यमंत्री गोंया राज्यान नेतृत्व करता. हांव मंत्री आहा तेजे सरकारान. आमकां सगळ्यांक एकजूट रावन लोकां खातीर कितें तरी बरें करपाक म्हणून फुडें सरपाक जाय. एक लक्षांत दवरा खंयचीय स्कीम इम्प्लिमेंट करपाक केंद्रान सरकार जाय. तुमच्या घरा जर पयशे धाडपाक जाय केंद्रान आमकां सरकार ते पयशे दितले आनी ती स्कीम आमी फुडें व्हरूंक शकता. केन्ना तुमी स्वप्नान पळयल्ले की इतले व्हडले रस्ते ब्रिजीस हे सगळे जातले गोंया राज्यान. मनोहर पर्रीकर आसतना अटल सेतू हाडले. आयज नॉर्थ गोवा टू साऊथ गोवा आयज रस्त्याचे सगळे कडेन डेव्हलपमेंट चालू आहा. आयज तुमी एक लक्षात घ्या एक रस्तो आमचो उरला एक कारसवाडा टू खांडेपार आनी तो एक रस्तो जाल्यार तुमकां मदलो वाट बी गावतलो. हे सगळे मॅपिंग करून जाल्लें आसा. आनी म्हणून वेगळे तरेन आयज गालजीबागचो पूल बी पर्रीकरान कंप्लीट केलो. आयज आमकां वेगळे तरेन की भारतीय जनता पक्षान गोंया राज्यान डेव्हलपमेंट डिसिजन कितें केलां हे लक्षांत घेवन हांवें परत एकदां सांगता आमकां नेस्लेची गरज ना जर ते आमच्या स्थानीक लोकांक जॉब दिना. मर्कची गरज ना जर जॉब दिना. आमकां प्रॉक्टर अँड गॅम्बलाची गरज ना जर जॉब दिना. आमकां फॅक्ट्री जाय जे जॉब दितले. MRF म्हणून कोण तरी सांगता कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर आमी जॉब दितले. आमकां नाका ते कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम. आमकां जॉब सिक्युरिटी जाय आनी जॉब सिक्युरिटी भारतीय जनता पक्ष दिवंक शकता. आनी म्हाका खात्री आहा हांव जें उलयतां तें सिद्ध करतलो. आमचेर जेन्ना विरोधी पार्टी टिका करता की आमी सत्ताधारी आसूनय आमचेर टिका करता की सत्तरीन उसगांवचे लोक व्हडल्या प्रमाणात गोवा मेडिकल कॉलेजान येता. अरे येता जाल्यार येता ते हुशार आहा तांकां गावले जॉब आमी कितें करूं. आमी तांकां जॉब दिवं न्हय म्हणून हे सांगणारे लोक हेंचेर विश्वास दवरूं नाका. जर काँग्रेस पक्ष, आम आदमी पक्ष आनी बाकीचे पक्ष आमचेर टिका करता आमच्या भुरग्यांचेर टिका करता तर तुमकां जॉब कोण दितलो. ते कॅन्डिडेट जे रावले समीक्षा जगेश ताका विचारा. आयज विचारा इतलेंच की तुजे पक्ष सत्तेर ना. तुजो पक्ष राहुल गांधी केन्ना सत्तेर येवचो ना. देशाचे प्रधानमंत्री आनी कितले वर्सां चलयतले. मोदीजी जे खूब वेळ आहा मोदीजीक चलोवपाक. आमचे गृहमंत्री आहा ते बी आमकां मार्गदर्शन करता. आनी त्याच बरोबर नवीन अध्यक्ष जाला. तुमचें कितें आहा आयज तुमचे कडेन कितें आहा दिवपाक लोकांक. आयज निवडून आयल्यार बी मतां घेतल्यार करतले कितें तुमचे कडेन. एटलिस्ट म्हाजे कडेन तुमी म्हणूं शकता की आपूण तुमकां मतदान तुमचे कॅन्डिडेटाक आमी व्हडल्या मार्जिनान निवडून हाडले आनी आमी तुमच्या खातीर तुमी हें काम आमचें करपाक जाय.
आनी करचें पडटलें कित्याक म्हाका म्हाजें इलेक्शन आहा तेजे नंतर. पण हे जे कॅन्डिडेट म्हाजे विरुद्ध रावन पडले आनी नांवां बी घेना कोणाचीच, केन्ना आमी वायट, सगळें बरें, डेमोक्रेसीन सगळें आहा. म्हाजे व्हिडिओ करता नो प्रॉब्लम. एक बरें काम करता की म्हाजें खंय कितें उरलां तें तरी दृश्टीकोनान हाडून दिता, म्हणजे म्हाका तें काम तिकडे कंप्लीट करपाक बरें पडटा. आनी एक बरें आनी व्हिडिओ काडून दी, व्हिडिओ काडल्यार मागीर तें बी काम आमी कंप्लीट करता. आमच्या इलेक्शनाचे पयलीं आमी करूंक नासलें, विलियम करतलो, फर्तेकर करतलो, उमा करतलो, शिंदे आपले रोल कितें आहा तें करतलो, ते रेश्मा करतली, भारतान देवळाचें सांगात तें करुया. तेका इतलेंच विचार, तूं एक देवूळ तरी बांदतलें काय तुजे अध्यक्ष बांदतलो? आमी तुजें कांयच उलयना, तूं बरें, आमी बी बरें, पण सत्ता आमचे कडेन आहा, तुजे कडेन ना, आनी तूं कांयच करूं शकचें ना, एक जॉब दिवं शकचें ना. हे बेश्टे व्हिडिओ काडून बी टायमपास करूं नाकात. 2 दीस उरल्या, आयज 21 तारखेर लोक मतदान करतले आनी मागीर लोक विचारतले, विश्वजीत राणे उत्तर विचारतले, बाबा आमी तुका सपोर्ट केल्लो, आतां आमच्या भुरग्यांचें लक्ष तुवें दवरपाची गरज आहा. पूण हे साईबाबाचें देवळान वचून आयला नाल्ल दवरून, हांव जें कितें करपाक जाय तें हांव पूर्ण करतलो. आनी हें देवूळ जें अशें दिसता अशें दिसचें ना, हेका कळस बी सोडपाक जाय. हे सगळें कमिटीन घ्या, अशें देवूळ अशें दवरिना, हें देवूळ पूर्ण करपाक जाय. हांव बी भक्ती खूब करता देवाची, तुमी पयलें आसतलें. हांव बी अभिषेक करून आमी 2,000-2,500 ब्राह्मण हाडून देशाचे प्रधानमंत्रीक आमी संकल्प केल्लो. पहलगामान जेंचें जीवन गेल्लें तेंच्या खातीर संकल्प केल्लो, तेंच्या परिवारा खातीर संकल्प केल्ले. आमी देशाच्या आर्म फोर्सां खातीर संकल्प केल्ले. 2,500 ब्राह्मण सगळे, शिंदेक विचारा, शिंदे बी बसून अभिषेक थंय केला. आयज आमी जेन्ना अभिषेक केले, एकूच थंय हें येतलें की फक्त मंत्र उपचार, आनी ते मंत्र उपचारच्या माध्यमांतल्यान वेगळी त्या जमनीक ताकद येता. आनी तुमकां मुद्दम सांगता, आमी पयलीं म्हणटाले समुद्राचे किनाऱ्यार करून आमी पब्लिसिटी चड दिवंक ना, आनी मागीर आमी लोकांचें बरें जावचें म्हणून आमी मागता देवान आमकां बुद्धी दिवची. चड वेळ न घेता इतलें सांगता की देवळां अशीं उरून उपयोग ना, देवळां पूर्णपणे कंप्लीट जावपाची गरज आहा. आनी म्हणूनच हांव आयज साईबाबाचें हांव मागता देवा साईबाबा कडेन की म्हाका ह्या तरेची ताकद दिवची की उसगांवान 3 प्रोजेक्ट आमी घेतल्या. हे देवूळ, हे गार्डन, भुमिकेचें देवूळ आनी आमचें आदिनाथाचें देवूळ. तें खूब जुनें देवूळ, पूण तें कमिटीन थरोवपाक जाय, कारण तेणी प्रसाद जो घेतला ते गर्भगृह जे आहा ते हात लावं शकना, तेजे भोवती हात लावं शकता. तांकां थरोवन येवन दी, कमिटीक थरोवन येवन दी, मागीर आमी आमचे पंच बीम सगळ्यांक घेवन बसून तेंचे कडेन चर्चा करून ते फुडें. कित्याक म्हाका दिसता की उसगांवान जे स्टॅग्नन्सी जी जाल्ली खंय तरी चालेक लागला आतां फुडें वचपाक, आनी आमकां ते बदल करपाक जाय. बदल घडयल्यार लोक मागीर फोंड्या बिड्या वचपाचें विसरतले. कित्याक म्हाका जमीन स्विमींग पूल खातीर दियात, आनी टायमींग आसतलें थंय, महिलांक वेगळ्या भुरग्यांक वेगळ्या, म्हणजे योग्य तरेचे आमच्या भुरग्यांक जे सोयी सुविधा आमी दिवंक शकता. ह्यो सादारणश्यो गोश्टी ह्यो जाय. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाय भुरग्यांक खेळपाक, नवरात्रीचे वेगवेगळे दांडिया कॉम्पिटिशना खातीर जागो जाय, नाल्यार खंय तरी मार्केटान थोडो हाडून ते मागीर ते करता कार्यक्रम, हे सगळे गोश्टीचे. आनी महिला मंडळाक फंडींग वेगळे तरेचे स्कीम हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ह्या तरेचे स्कीम जे खंय तांकां 0 इंट्रस्टाचेर मिनिमम तांकां जेंची एक्टिविटी बेस्ड एसेसमेंट करून पयशे येवपाक जाय. 5 लाख असो येत, 10 लाख असो येत, 15 लाख असो येत, पण तेंचो प्रोजेक्ट रिपोर्ट योग्य तरेन तांकां मार्गदर्शन करून ते केल्यार त्या तरेचे फंडींग दिवपाची गरज आहा. म्हणजे आमची महिला मागीर फुडें सरतली. आनी भियो नाकात, हांव हांगा तुमकां गॅरंटी हांवूच पुरो, तुमकां आनी सरकाराची गॅरंटीची गरज ना. आयज सरकार हें वावुरतलें तुमच्या खातीर, आनी वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करुया. समिक्षाक तेंको तुमी दिवचो. साईनगराचें परिवर्तन आनी ह्या भागाक वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो. आनी तुमच्या परिवाराची भुरगीं जीं शिकल्या, आयज आमी पयलीं म्हणटाले कमी शिकलेले भुरगे, आयज शिक्षण घेवन बेरोजगार आहा. आनी लोक सोदतात, धक्के खातात सगळे कडेन वचून, एप्लिकेशनां घेवन, बायोडेटा घेवन. हें बंद जावंक जाय. हेका सरकारान इंटरवेन्शन करपाची गरज आहा, आनी हें सरकार इंटरवेन्शन करतलें. आनी म्हणून हांव तुमकां विनंती करता सगळ्यांक की देशाचें नेतृत्व, देशाचे प्रधानमंत्री मोदीजी, आमचे गृहमंत्री अमित शाहजी, आनी नितीन नवीन आमचे नवे अध्यक्ष, हांकां सगळ्यांचे आशिर्वाद आमचेर आसा. आनी हेंचें मार्गदर्शन घेवन आमी आमच्या लोकांचो परिवर्तन करपाक आमी फुडें सरया. आयज केन्नाय तुमी विचार केल्लो की बाबा स्पिरिच्युअल ट्युरिजमा कडेन आमी वळूंक जाय, वो नायट क्लब कल्चर गोंयांत बंद जावपाक जाय. नायट क्लब कल्चरान आमचे भुरगीं पाड जाता, आनी हांव स्पिरिच्युअल ट्युरिजमाचे मार्ग दाखोवपाक सोदतां. हांव स्वता भक्ती करता, रातचो 1 पर्यंत देवळान वचून पांडुरंगाची मुर्ती हांव साफ सफाई करपाक हांव बसतां, तेल लायता, खंय तरी मनाक शांती गावता. केन्ना केन्ना उत्तर गावना, तेन्ना हांव उत्तर जाय म्हणून वचना, हांव फक्त सेवाच्या भावान हांव थंय वयतां.
आनी तुमी पळयलें आसतलें हांव पुसत भटाक बी हांव बागयता आनी त्या भट नाल्यार खावन खावन मोठे जाल्या भट आमचे आनी त्या भटाक बी केन्ना केन्ना बाग म्हूण सांगता अरे थंय पळयला तुवें तेणी मागीर सांगता ना ना साहेब उदक नाही देखा देखो अभी हम भी है तुम भी है हे सगळे घेवन रातचे तिरुपतीचे स्पेशल ऑयल हाडटा कारण मुर्त्यो 850 वर्साच्यो आनी हे सगळे सेवा भावान करपाक जाय. हांव सदां म्हणटा तुमकां सगळ्यांक खबर आहा खंयची पुजा कुमारी पुजा केल्या शिवाय पूर्ण जायना. खंयची पुजा तेजें फळ बेगीन येवं जाल्यार सुवासिनीची पुजा करूंक जाय. हांवें एका ह्याच दिसांनी 1008 सुवासिनीची पुजा केल्या, 1008 कुमारी पुजा केल्या एक टायमाक. प्रत्येक सुवासिनीचे पांय धुवचे पडटा, मागीर कुंकुमाचे भोवती तेजे हे घालचें पडटा. हे सगळे गोश्ट करपी हांव कारण तेका केल्यार मनशाक धर्तीचेर चलपाक कळटा की आपूण वयर ना आपूण थंयच आहा. म्हाज्या घरान एकदां पुजा जाल्ली. हांवें एक हावजकिपिंगाचे एक गोबायल ST कम्युनिटीचे हॉर्शेल रावता तेका हाडलें. त्या बाबड्याक खबरूच ना कितें चल्लां तें, हांव कितें करूंक सोदता तें. तेका सांगलें कांय ना म्हूण, कारण तेजे पांय धुवंक जाय, तेका ते मिठाई दिवचे पडटा, हें सगळें करचें पडटा. म्हाजे भोवती गोंयांत असो मनीस नासतलो जाका खबर आहा की कितें पुजा पाठ कितें आहा तें कितें. हांव भटाक बी शिकोवंक शकता ऐसा नाही ऐसा करना है म्हणून. इतले आमी पुजा पाठ केल्या आनी आमी देशाचे प्रधानमंत्रीक आमी पुजा पाठ करता की देवान तेका ताकद दिवची की देशाचें बरें करचें, आमचे युवा पिढी फुडें वयची, देशाची प्रगती ज्या तरेन चल्ला तें आनी फुडें वयचें. पूण हे सगळें केल्यार तुमकां सांगता की ह्या तरेचे भक्तिभावान हांव तुमचे फुड्यान उबो आहा. हांव जेन्ना सुवासिनीची पुजा करता आनी कुमारीची पुजा करता हांव दुसरे महिलाक कसो वायट उलोवं, हांव कांयच उलोवंक शकना. हांवें इतलेंच सांगलें की ती जें करता तें म्हाका कळटा की बाबा हे गोश्टी उरल्या, विश्वीत राणीन हे गोश्टी करपाक जाय, तें बरें आहा. आनी व्हिडिओ आयल्यार आनी वर्सान आमी काम करतले, प्रॉब्लेम कांयच ना. पूण जेन्ना तूं सुवासिनीची पुजा करता तूं खंयचेच सुवासिनीक कांयच म्हणूंक शकना. आनी म्हणून हांव की आहा हेका कोणाक खबर ना आमचे पंच सदस्याक बाबा सुवासिनी पुजा कितें, हें कोणूच केलें नासतलें. तुवें केलां रे शिंदे, तुवें केलां, तुवें केलां, तुवें केलां, तूं कांयच ना. सुवासिनी देवीचो रूप. हांव जर कामाख्याच्या देवळान वयता तर म्हाका वेगळे तरेन वयचें पडटा. हांव जर त्रिपुरा वयता वेगळे तरेन थंय कार्य करचें पडटा. थंय देवीचे नेत्र पासून 4.5 वर्सां उपरांत हांवें बदलल्या. पयलीं उग्र रूप आशिल्लें, मागीर परमिशन घेवन सरकाराचें मागीर हांवें तें चेंज केलें, मुकूट घातलें, सगळें घातलें. इतल्याच खातीर की खंय तरी मनान आशिल्ली की हांवें कितें बरें करपाक जाय. आनी म्हणून हें परिवर्तन. लोक म्हणटा अरे तूं कांयच उलयना, इतलो शांत कित्याक जाला. उलोवन कितें, काम करून दाखोवपाचें न्ही. लोकांच्या हृदयान वचपाक जाय जाल्यार बोबो मारून जायना, तें काम करून लोकांच्या हृदयान वचून बसपाक जाय. इतलेंच सांगून परत एकदा विनंती करता साई नगराचे सगळे भाव भयणांक, हांवें जे उल्लेख केला आमी पूर्ण करतले. समीक्षा नायक हिका तुमी मुद्दम तुमी तेंको दिवचो आनी तिका भोवमतांनी आमी निवडून हाडुया. ती तुमचें कामां ज्या तरेन करपाक जाय ती करतली, वावुरतली. आनी म्हाज्या कडल्यान जें कितें कामां करपाक जाय हे 2027 मार्चा पयलीं करून तुमचे मदीं येवपाचो म्हजो प्रयत्न. हेजो अर्थ ना की 2027 येतलो. हांव कंटिन्यूस म्हयन्यान 15 दिसांनी एकदां ऑफिसान आसून गांवांनी तो दीस सकाळीं लोकांक मेळपाचें, सांजचें गांवांन वचप. हें आमी ऑलरेडी फायनल केल्लें आसा. आनी म्हाका कितें आहा की केन्ना केन्ना परये बी वयचें पडटा, केन्ना केन्ना वाळपय बी वयचें पडटा. म्हणजे वयचें पडटा न्ही. काल म्हाज्या एकट्या भुरग्यान काजरीदाट म्हणून इंटरनल एरिया आहा, तेणी फोन केल्लो अशें घडटा, अशें आहा, तुवें येवंक जाय. येता म्हणून सांगलें. पूण कितें आहा की भुरगे फोन करता, तेंची आशा बी आसता आमदार येतलो. आमचे आतां 70 उसगांव तुमी धरल्यार पळया न्हू, इतलो व्हडलो तालुका आहा तो. एक सायड उसगांव हांगा दारबंदरा तेकलो, एक सायड मळपण मोल्याक तेकलो, एक सायड हांगा काजरी करंजोड आनी खंय तेकलो. कोणाक खबर, आमकां 40 किलोमिटर लागता. कर्नाटका बाउंड्री लागता, एक कडेन महाराष्ट्रा बाउंड्री लागता. आनी हांव एक मनीस, म्हाका भोंवचो पडटा सगळे कडेन. आनी हांव भोंवता. लोकांची एक जिद्द दवरला की हांव जो पर्यंत म्हाज्या शरिरान ताकद आहा ते ताकद लोकांचे सेवे खातीर हांव वापरतलो. तुमच्या जिवनान कितें बरें परिवर्तन करपाक आनी बरे विचार आमी दिवंक जाय भुरग्यांक. आमी कसले वायट विचार तांकां दिवन उपयोग ना. आनी हांव नायट क्लब कल्चराचे अगेन्स्ट आहा. हांव फक्त स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आनी नव्या तरेचे ट्युरिजम फुडें गोंया राज्यान हाडूंक जाय. हे स्पिरिच्युअल ट्युरिजम हे सिद्ध करून गोंया राज्याक नंबर 1 स्पिरिच्युअल कॅपिटल ऑफ द नेशन आनी गोवा एक देशान आमी करपाचो प्रयत्न आमी करतले. हे सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं.